नमस्कार, आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास। म्हापसा नगराध्यक्ष प्रिया मिशाळ यांच्या अध्यक्षतेखाली झालेल्या बैठकीत वादळी वातावरण पाहायला मिळाले। यावेळी मुख्याधिकारी चंद्रकांत शेटकर आणि इतर नगरसेवक उपस्थित होते। बैठकीदरम्यान नगरसेवकांनी एकमेकांवर वैयक्तिक टीका केल्याने अध्यक्षांनी अशा टिप्पणी ऑन रेकॉर्ड घेतल्या जाणार नसल्याचं स्पष्ट केलं। तसंच सर्वांनी बोलताना मर्यादा पाळावी असा इशाराही देण्यात आला, मात्र प्रत्यक्षात त्याचं पालन होताना दिसलं नाही। कन्फर्मेशन ऑफ हांगासर कितें कर तेंचे रेकॉर्ड जावना कितें एडिशन करूंक जाय जाल्यार कर आनी ते सोपन घेतात। हे कोणे करूंक ना ते कोणे कितें केलें तेंकां मागीर कितें कंप्लेन करपाची आसा ती करूं पयलीं एड जावंक ना ते एड कर। हांगासर फक्त कन्फर्मेशन ऑफ मिनिट्स चालू आहा। आयज आमची ऑर्डिनरी कावन्सील मिटींग आसली, तितून आमचे बरेच एजेंडा आसले रिलेटेड टू म्हापसाचे हेच्या बद्दल कावन्सिला बद्दल। तितून मेन म्हटल्यार आमी जो TCPचे आमकां एप्लिकेशन येयल्लें की तांकां आमचे आराम सोडा आसा ते आमचो एक फ्लोर वेकंट आसले हॉल ते तांकां दिवचे म्हणून ते आमी तांकां अलॉट करपाक आमी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा। दुसरे आमचे जे टॅक्सी स्टँड आसा ते इन डिलिबरेट कंडिशन आसा, म्हणजे जे फुटपाथ आसा प्लस ती ड्रेनेज आसा ती सारकीच मेस जाल्लेली आसली, म्हणून तेजो एस्टिमेट आमी प्रिपेर केल्लो आसा आनी ते एस्टिमेट प्रमाणे 34 lakhs अरावंड एस्टिमेट जाल्लो आसा आनी तो अप्रूव केल्लो आसा। इन फ्युचर तेजे इम्प्रुवमेंट आनी अपग्रेडेशन जातलें। तशेंच आमचे लायब्ररींतले जे कॅन्टीन आसा आनी आमचे हॉल आसा ते ऑक्शनाक दिवचे म्हणून आमी एक रेजोल्युशन घेतलेलें आसा। तशेंच ETP प्लांटा खातीर आमचे जे मार्केट एरियान आसा ते जे इश्यूज अशे जाताले की खूब फावटी की ताका अजून स्टार्ट करूंक ना म्हणून, पण ताका ती कनेक्टिविटी दिल्ली गेल्ली नासली अजून मार्केट एरियांचो इश्यू जाता पळय त्या खातीर ते आमी रेजोल्युशन आतां घेतलेलें आसा। तेजो एस्टिमेट प्रिपेर जावन आनी ताका जाता तितले बेगीन आमी तेजो टेंडर करून ते बेगीतले बेगीन आमी करून ते कनेक्टिविटी दिवन जाता तितले बेगीन मार्केटाची जी सगळी सिवेज आसा ती तितून ETP प्लांट थ्रू प्रोसेस करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। तशेंच आमचे जे डिसिल्टिंग मेन मनसून स्टार्ट जावपाचें आसा म्हापसा जुडिक्शनान जे ऑल 20 वॉर्ड्स आसा आनी मार्केट एरिया आसा तेजे आमचे एस्टिमेट प्रिपेर जाल्लेले आसा, ते सुद्दां आमी कावन्सिलाक हाडून ते अप्रूव केल्लेले आसा ओवरऑल म्हापसाचे। तशेंच वॉर्ड नंबर 12 हितून हो लक्ष्मीनगर हो हावजिंग बोर्ड कॉलनींतलो हो एरिया आसा, सर्वे नंबर 145-1 आसगांव एरियेंत पडटा। लँड सर्वे रिकॉर्डा प्रमाणे तो कावन्सिलरान प्रपोज केला की तो म्हापसा जुडिक्शन हाडचो म्हणून। तशेंच आमी ते मिटिंगेक हाडून आमी प्रपोज करून ते फुडें जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा तांकां लागता तांकां आमी ते प्रपोज केलेले आमचे लेटर वयतले तांकां, ते फुडें डिसिजन जातलें। तशेंच आनी सेंट मेरीचो एक आमचो प्रपोजल येयल्लो तेंचो की तेंची जी आमची ही एरिया हे पयलीं आमचे म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील आहलें थंय पयलीं सेंट मेरी स्कूल आसलें आनी तांकां तेन्ना पयलींच्या कावन्सिलान तांकां थंयसर अकोमोडेट केल्लें आनी तांकां एक आमचे एरियांत म्हणजे आमची म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिलाची जी प्रॉपर्टी आसा ती दिल्ली, तेन्ना ती सेल ऑफ एग्रीमेंट जाल्लो आनी आतां तेजो सेल डीड करपा खातीर प्रपोजल येयल्लो की आजुनूय जावंक ना म्हणून लॉंग पेंडींग आसलें तें आतां आमी प्रपोजल तशेंच जे मॅन्डेटरी पॉयंट्स आसा ते इन्क्लूड करून तेजें एक डिसिजन जाल्लें आसा। तशेंच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तुमी पळयलां आसतलें की लास्ट वीकभर तेंचे डिपार्टमेंटाचें सिलींग पडटा आनी खूब डॅमेजीस जाल्ले आसा म्हणून तेंचे आमकां प्रपोजल येयल्लें की आमची कमर्शियल बिल्डींग आसा थंय आमचो एक फ्लोर आसा तो तांकां दिवचो म्हणून। त्याच तरेन आमी अर्जन्सी बेजिसाचेर तांकां सद्या फर्निचर करपाक आमी तांकां दिवपाचें एक रेजोल्युशन घेतलेलें आसा। मॅडम आनी तुमचें एड्युकेशन येयलें की तुमी मिनिट्स सारके तुमचे नासता मिनिट्स सारके अशें तशें कांय ना, आमी ते एज पर द रिकॉर्डूच
आमच्या स्टॅनोन केल्लें आसलें जेन्ना एकट्या कावन्सिलरान रेज केलें की तेजे अमकेचे मिनिट्स तितून कित्याक नाका म्हणून जे तारक उलयल्ले ते पण तारकाक जेन्ना हांवें पर्सनली रिकॉर्डिंग सुद्दां आमी पळयल्लें आसा तेन्ना तारकान हांवें पर्सनली विचारलें तुजें ऑब्जेक्शन नोट करपाचें काय ना तेणीन तेन्ना म्हटलें की आपलें ऑब्जेक्शन नोट करपाची गरज ना आपणें तें जस्ट म्हटलेलें म्हणून त्या खातीर ते आमी ते मिनिट्सान एड करूंक ना पण आतां तेंच्यांनी क्वेश्चन रेज केलो की आपलें कित्याक तें एड करूंक ना म्हणून त्याच तरेन आतां तें एड केल्लें आसा आनी मिनिट्स प्रिपेर करून दिल्ले आसा 21/11/2025 ह्या दिसा जाल्ली आनी तितून खुबशे डिसिजन्स जाल्ले आनी त्या डिसिजनान थोडी ट्रान्सफर ऑफ शॉपाची येयली त्या हेतू प्रमाणे ह्या मिटिंगेक ती मिनिट्साक येता फायनल करपाक तितून जर पळयलें जाल्यार थोडे मिनिट्स अशे आसले की जे आमचे उलयल्ले जे प्रत्येक हेका रेकॉर्ड जाता म्हणून आमी जेन्ना चेक केलें तेन्ना आमकां हें केलें की थोडे उलयलेले येवकूच ना थोडे कावन्सिलर जे कितें उलयल्ले पण ते येवकूच ना आनी थोडे एड करून घातलेले आहा सो आमी त्या बद्दल आमी आज विचारले म्हणजे कितें आहा तें कळोन न्ही आमकां स्पश्टीकरण जाल्यार आमकां कळोन येयलें की व्हिडियो आमकां प्ले करता आमकां व्हिडियो पळयलो आमकां कळोन येयलो की स्टॅनो कडल्यान खंय तरी मिस्टेक जाल्या आनी आमी स्टॅनोक क्वेश्चन केलो बाबा हें अशें कित्याक घडलां काय तेणें आमकां सांगलें की बाकीचो सगळो अजेंडा हें केला फक्त ट्रान्सफर ऑफ शॉप्स आहा पब्लिक रिलेशन ती आमकां सीपीन आनी डीसीपीन सांगलें की आपल्या वांगडा करा म्हणून डिस्कशनाक तेंचे डिस्कशनाक जालें आमी आनी तेंचें डिस्कशन जालां पळयत जाल्यार आमी विचारलें जाल्यार तूं कॅन्सलेशन कशें केलें व्हिडियोचेर आसतना फोन करपाक जाय न्हू तूं कॅन्सलेशन कळयता जाल्यार तेणी सांगलें आमकां की डीसीपीन सांगलेलें अशें अशें कर म्हणजे हांगासर अशें पळोवपाक येता की जो VCP जाला तो पयलीं कावन्सिलर म्हणून आसलो तो बोवाळ घालतालो प्रत्येक मिटिंगेक तेन्ना तुमी पयलीं आसतले पयलीं शुभांगी वांयगणकर चेअरपर्सन आसली तेन्ना बोवाळ घालतालो मिटिंगांक दिवप नासली मागीर नूतन बिचोलकार इवन तिच्या बाबड्याचे पर्सनल तो गेलो इतलो हो कावन्सिलर आनी आतां म्हाज्या पर्सनल वयता म्हणजे म्हापशेकारांचें वायट कितलें करप हें तेचे कडेन आसा आनी मागीर आमच्या सगळ्यांचे रिक्वेस्ट करून आमकां हें करून लास्टाक VCP जालो आनी VCP जालो म्हाका दिसता असले मिनिट्स जे आसा ते तांकां डिस्कस करून खंय तरी मायनस करपाक कट करपाक आनी लोकांचे पाड घालपाक जालो आसतलो तो ह्या वर्सून आमकां हे डिटेल मेळ्ळी आनी आमी ते रेक्टिफाय करचे म्हणून मागणी केली आनी रेक्टिफाय करून घेतले म्हाका दिसता फूल कावन्सिलान ह्या हेका सपोर्ट केलो तो एकटो पडलो तेची जागा ताका दाखोवन दिली सगळ्या म्हापशेकारांक आव्हान करता सांगूंक सोदता प्रेस एंड मिडिया थ्रू आमी ताका हें करताले एक सिनियर आमचो कावन्सिलर म्हणून आमी रिस्पेक्ट दिताले पण खंय तरी रिस्पेक्ट दिली तेचो वगडायला खंय तरी आमकां कावन्सिलरांक जनावर म्हणप आनी कितें हे शब्द वापरप म्हाका दिसता हें ताका सोबाना आनी तेणी वापरून दिल्लेलें आसा सो लोकांक खंय तरी दिसता आसतलें की तो एक हो कावन्सिलर कसो कावन्सिलर पण खरें रूप कितें तें आयज आख्खे कावन्सिलान दाखोवन दिल्लेलें आसा कसो प्रत्येकाक तो कावन्सिलराक टार्गेट करता हे लोकांक आमी दाखोवन दिल्लेलें आसा लोकांक तेची नोंद घेवची कित्याक आमी ज्या कावन्सिलान आयज उबे आसात थंय सेंट मेरी स्कूल आपले स्कूल चलयताली तांकां इन एक्सचेंज आमी एक्स MLA जो एक्स MP जो खलप आसा तेज्या सायडीकची जी एरिया प्लॉट आसा तो प्लॉट आमी इन एक्सचेंज अलॉट केल्लो एक्चुअली म्हाका लज दिसता की लास्ट 20 वर्सां म्हणजे 2003 अग्रिमेंट तेंच्या वांगडा केल्लो तेंच्यांनी पार्ट पेमेंट केल्लो पण फायनल सेल डीड एक्झिक्यूट करूंक नासलो लज दिसता की इतल्या वर्सां प्रोसिजर कंप्लीट न करता कावन्सिलान ह्या बऱ्या इन्स्टिट्यूशनाक म्हापशाचें एक प्रेमियर इन्स्टिट्यूट म्हणचे जशें सेंट ब्रिटो न्यू गोवा DMC झेवियर आनी सेंट मेरी स्कूल आसा पळय ह्या स्कुलान सगळीं म्हापशाचीं भुरगीं शिकता म्हापशाच्या सरावंडींग एरियाची भुरगीं शिकता तांकां सगळ्यांक त्रासान आनी म्हणजे तलवार तेंच्या तकले वयर दवरून इतलीं वर्सां दवरलेली ती आयज आमी रिजॉल्व करून तांकां 3 म्हयन्या भितर आमी मागणी केल्या की ट्रान्सफर तांकां करून दिवचें म्हणून सो एटलिस्ट आमी टर्म सोंपता एक बरें इन्स्टिट्यूट जे म्हापशान चालू आहा जेंच्यांनी आपली बिल्डींग काडून म्युन्सिपालिटीक चलोवंक दिल्ली आमी हें काम खूब वर्सां पयलीं करूंक जाय आसलें पण अजून पर्यंत करूंक नासलें तें आयज आमी कंप्लीट करून दिलां सो हांव चेअरपर्सनाक थँक्यू म्हणटा आनी मागता की फुडें हेज्या फुडें कोण चेअरपर्सन आनी वायस चेअरपर्सन येतली पळय तेंच्यांनी असली घडामोड करून मॅन्युप्युलेट करून इल्लिगल कामां मिनिट्सान आनी रिकॉर्डिंगान करची न्हू कित्याक आमच्या सारकिल्ले कावन्सिलर सदांच आसतले हांगा तेंचेर बोटां दाखोवपाक